फर्स्ट ऑफ ऑल आयज तुमची हें जालेली आसा शपथविधी जालेली आसा आनी झॅड.पीज म्हणून आयज सीएमान तुमकां मार्गदर्शन केलें. सीएमानूय म्हटलेलें आसा की झॅड.पींक ग्रामसभाक वचपाक पावर दितले, मंथली मिटिंगेक बसपाक अलावड आसतले, इवन वॉटर कन्जर्वेशनाचेर उलयलें. सो हें कशें पळयता सीएमान जें तुमकां भाशेन सांगलेलें आसा तें? आमी सदांच आमचो जो गोंयचो लोकप्रिय नेता डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, आमी तेजें मार्गदर्शन घेवनूच आज हांगा पर्यंत पावला. जी म्हाजी राजकारणाची हें आसा, आमी तेजो आशिर्वाद घेवनूच स्टार्ट केल्लें. खूब वर्सां जाल्यार आमी तेज्या बरोबर काम करता आनी तेज्या फाटल्यान आमी सदांच आसा आनी फुडें आसतले. आनी तो कितें कितें आमकां सांगता तें आमी सदांच पाळटले, हें कितलें बरें इम्प्लिमेंट करतले. आनी कितलें बरें दिसता की ग्रामसभांनी झॅड.पींक पार्टिसिपेशन मेळटलें. आतां मंथली मिटींग जे पंचायतींनी जाता जे तुमच्या हितून येतले पळय तितूनय तुमकां वचपाक ते मेळटलें. खरी बरी गजाल आसा, कित्याक आतां म्हाज्या अंडर 4 पंचायती येतात. कुळे शिगांव पंचायत, धारबांदोडा पंचायत, मोले पंचायत आनी खुद्द म्हाजी साकोर्डा पंचायत. सो प्रत्येक ग्रामसभेक वयतलो तेन्ना आनी एक अनुभव येतलो, लोकांचे कितें उतार चढाव आसा. एक झॅड.पी म्हणून आमी सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपाचो प्रयत्न करतलो. कित्याक पंचायतीन कितें आसता, थोडेशे आपल्याक फेवर करता तांकांच फेवर करपाक वयता. पूण आमी न्यूट्रल अशें आसतले आनी सगळे ओपोजिशन किंवा जे रुलिंगान आसा तांकां सगळ्यांक मेळून घेवन फुडें वचपाचो प्रयत्न करतले. यो विशेष पॉयंट हांव सगळ्या समस्त गोंयकारांक आनी म्हाज्या सावर्डे मतदारसंघाच्या लोकांक तशेंच धारबांदोडा जिल्हा पंचायत 18 ह्या सगळ्या लोकांक नव्या वर्साची उनुनीत परबी दिता.